हाय फ्रेंड्स, तुमकां सगळ्यांक मंदी रेजिनाच्या किचनांत स्वागत करता. आज हांवें चणो मेथये पाल्या सांगता मेथी मसाला सुका केलो. आनी तो चणो हांवें एक कप रातीक भिजत घालून सकाळीं 4-5 स्पेशल खाण उकडून काळो चणो सायडीक दवरलो. मागीर मेथी बरी करून क्लीन करून बारीक शिंदून सायडीन दवरली. एका पॅनांत 2 टेबलस्पून नाल्ला तेल घालून तातूंत 1 टीस्पून सासांव घालें, मागीर अर्दें टीस्पून जिरें घालें, मागीर फोण्णां पालो घालो, इल्लेशें बस्तेर तंतू हांवें इल्ली बारीक चॉप केल्ली जिवी मिरसांग आनी आलें आनी लसूण घाली. मागीर ते इल्ले बस्तेर तंतू बारीक शिंदुल्लो पियाव घालो, नाजाल्यार धाकटे पियाव म्हणल्यार ते घालयेत. ते इल्लो वेळ बस्तेर मागीर तंतू 1/2 टीस्पून हळद, मागीर 1 टीस्पून कनपीर आनी जिराचो पावडर, मागीर सांबारो पिठो घालयेत 2 टीस्पूनां, नाजाल्यार बापात पावडर जाल्यार 1.5-2 टीस्पूनां घालयेत. इल्लें बस्तेर मागीर तंतू हिंग इल्लें खिरोवन घालें, मागीर तंतू बारीक कात्रिल्ले टोमॅटो घालून ते मोव जाता म्हणसर रांदले कूक केलें. मागीर तंतू हांवें मेथी बरी करून बारीक शिंदून दवरली, ती तंतू घालून बरी करून मिक्स केलें आनी ताका इल्लें मीठ आनी घालून कवर करून इल्लो टायम उकडूंक दवरलें. मागीर इल्लेशे वेळार उकडातेर तंतू मागीर मागीर चणो उकडिल्लो तंतू घालो, मीठ जाल्यार मागीर पळोवन जाल्यार घालयेत. चणो उकडटना मीठ घाल्लें आसता, तिकें पळोवन मीठ घाला आनी साकोवन पळया. मागीर बरें दांकणे दांपून 1-5 मिनटां दवरलें, अशें हें चणो मसालो रेडी जालो. तुमी मागीर हांवें कोरियंडर लिव्स कोथमिरे भाजी ताका गार्निश केली. तुमी शिता सांगता ह्या मंती पेस्तां वेळार हें रांदून जेवयेत, नाजाल्यार हेर वेळार जाल्यार इल्लें पानपाळ्याक करून ताज्या सांगता खावयेत. तुमकां बरें लागल्यार ही रेसिपी यूज करा, तुमकां आनी एक व्हिडियोंत मेळटा. तुमकां लायक जाल्यार सबस्क्रायब करा, लायक करा, कमेंट करा. थँक्स.